येवकार हांव जवाहर बर्वे. सुरवेक आयच्यो हेडलायन्स. वाहन चलोवप्यांक धोक्यात घालता बार्शेचो हायवे. आशिर रस्त्याक लागून वर्सभरात 10-15 गाडयांचो सत्यानाश. बार्शेच्या रस्त्याचे कुवाडे मांडटात देविदास गांवकार. हवामान खात्याचो फुडल्या 5 दिसां खातीर येलो अलर्ट. गोंयांत घोग्यांनी पडटलो पावस. दर्यादेगावयल्या लोकांक सादुरतायेची शिटकावणी. रस्त्यात गोरवांचो प्रश्न सुटावो करपाक गोंय सरकार अपेशी. हायकोर्टाचो आदेश आसूनय गंभीर ना पंचायती आनी पालिका. आता PWDच्या रस्तो विभागा कडल्यान आस्त. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. गोंयच्या हायवे कित्याक म्हणप असो एक एकदां प्रस्न पडटा. खूब कडेन ते इतले अशीर आसात, इतले की 2 गाडयो सहजतायेन सुटनात. देखीक बार्शेचो हायवे. ह्या वाठारांत वर्सभरात 10-15 गाडयो पडल्यात खंय. आयज ह्या रस्त्याचे कुवाडे मांडटा आमचो देविदास गांवकार. काणकोणा साकून आमी जेन्ना मडगांव येता तेन्ना करमल घाट काडल्या उपरांत सगळ्यात पयलो गांव मेळटा तो बार्शे गांव. ह्या बार्शे गांवांतलो जर हायवे पळयलो जाल्यार ह्या हायवेचेर कितल्याशाच जाग्यार अशा तरेचे सामके एक्सिडेंट झोन आसा. आनी ह्या एक्सिडेंट झोनाचेर फक्त गाडयो सायडीन वचना जाल्यार जर गाडी सायडीन गेली जाल्यार केन्नाय एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसता. हांगासर स्पेशली जर पळयलें रस्तो सामको अरुंद आसा. आनी जेन्ना 2 व्हडले गाडयो जेन्ना सायड दिले आनी सायड दिता आसतना जर एक गाडयेची सुद्दां जर चाक मातशे बाय मिस्टेकीन सायडीन आयले जाल्यार हांगा एक्सिडेंट जाल्या शिवाय रावचेच ना. ह्या जाग्यार हाजे पयलीं कितलेशेच एक्सिडेंट जाल्यात आनी कांय लोक हांगासर मेल्यात, तरी पूण सरकाराक जाग येना. सरकार डेव्हलपमेंटाच्या नांवान खास करून रस्ते सुदारतले म्हणून लाखांनी आनी कोट्यांनी पयशे मोडटा. पूण सरकाराच्यान जे प्राथमीक ज्यो गरजो आसा त्यो गरजो सुद्दां जाग्यार घालपाक आजुनूय शक्यच जालें ना. सरकार आतां हांगासर आनीकूय कोणाच्या मरणाची वाट पळयता काय कितें, ना तर आनी कित्याक वोगी रावला होय तितलोच मोठो प्रश्न. हांगासरली परिस्थिती कितें आसा ती हांगासरल्या थळाव्या पंच मेंबरा कडल्यान आमी आयकून घेवया. म्हळ्यार म्हाका मेन सांगप म्हळ्यार हे पायप मूस ही पयलींची खूब तेंपाची पयलीं पुर्तुगेज टायमाची ते आतां मेन म्हळ्यार ते पायप घालपाक जाय. पायप घालना जाल्यार तें उदक वचपाक शकना. तो आमकां खारोच आसा उदकान ना जाल्यार तो बंद केलें जाल्यार शेत सगळें पडोंक पडटा. हे गव्हर्मेंटान मातशें लक्ष दिवचें. कोणी PWD मिनिस्टरान किंवा नाल्यार कोणी तरी मातशें लक्ष दिवचें. येईल मातशें लक्ष दिवचें. कित्या खातीर एक पायप नवे पायप हाडून घालचे म्हणून रोड फोडून. आनी कित्याक ना जाल्यार तें आमगे शेत पडोंक पडटलें आनी तें दवरलें जाल्यार. म्हणून गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता कित्याक मातशें कितें तरी करून हें उदक शेताक वचपाक जाय. ना जाल्यार तें बंद करपाक जालें, माती घालून फिलींग करपाक जालें. म्हळ्यार फक्त शेताक लागून तें पायप घालून दिवचें पडटलें. पूण आतां पायप ना तर तेका पायप ना तेका पयलींची पुर्तुगेज टायमाची ती मूस म्हळ्यार चिऱ्या बांदले, चिऱ्यांची दोनी सायडीन चिऱ्यां बांदकाम करून ते नादी घाल्ल्यो ते आतां पुरवून आसा फूल पॅक जावन. आनी पावसा आमी त्या शेतांक उदक वचपा खातीर तेका आमी कोण भितर घालून उदक काडून शेत रोयता. त्या पद्दतीन तशें करता तेका आमी उदकाक. म्हणजे कोणी तरी लक्ष दिवचें. कित्याक आनी रोड प्रत्येक पावटी पडला दोनी सायडीच्यान रोड ल्हान जाला आनी कोणाले गाडयो एकदम रोखडेच हितून पडटा. कित्याक कोण मातशें लक्ष हेवटेन तेवटेन लायलें जाल्यार दोनी सायडीन गाडी पडटा. कितले म्हाका दिसता ह्याच वर्सांतल्या कमी 10-15 तरी गाडी पडल्यो. म्हळ्यार कोणी तर बारीक गाडी म्हणून ते ओडून काडपा जाता. आनी रोड सायडीन सामको कित्याक म्हळ्यार रोड सायडीच्यान सामके शेता सायडीन सामके कित्याक म्हळ्यार रोड सामको ल्हान आसा. म्हणून लोकांक ते गव्हर्मेंट आमी पयलीं सुद्दां एक तो गणेश आसतना PWD गणेश आसता मास्टर ताणें एकदां सांगलेलें कितें म्हणून त्या खंयच्या परिस्थितीन 5 मिटर घेवन तुमी ताका हें करात बांदात. कित्याक शेतांतल्यान 5 मिटर घेयात आनी तें बांदात. कित्याक रोड सामको बारीक आहा न्हू, कोणा सायडीक घेवपाकूय मेळना. ह्या पद्दतीन सांगलें आमी. मागीर एकदां इंजिनियर बी येयल्लो, इंजिनियर येवन सर्वे बी करून गेल्लो आनी तेजो आवाज येतना. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, जवाहर बर्वे आनी निखिल जल्मी. रस्त्यात गोरवांचो प्रश्न सुटावो करपाक गोंय सरकार अपेशी थारला. हायकोर्टाचो आदेश आसूनय पंचायती आनी पालिका गंभीर नात. गोरवां वाहनांक आडमेळी हाडटात. देखून PWDच्या रस्तो विभागान गंभीर जावपाक जाय. लोक आस्त उक्तायतात. पळयात राष्ट्रीय महामार्ग 17 वयलो रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट.
आज गोवा 365 तुमकां परतून एकदां दाखयता की ही जी भटकी गोरवां आसात ही गोरवां कशी रस्त्यार बसून कशी ट्रॅफिक जाम करतात, कशी लोकांक त्रास करतात, त्याच बरोबर जे टू व्हिलर आसा हांकां कितले त्रास जातात हे तुमकां आज आमी परती दाखयतात. आज हायवेचेर जर पळयली तर ही जी गोरवां आसात ही गोरवां सगळी हायवेचेर येवन बसतात आनीक ही दिसान रातीनय चड बसतात आनी रातीन इतले त्रास जाता की तांकां कुशीन काडपाक इतलोय जर व्हडलो मारलो जाल्यार ती कुशीन सरनात. ही जी नॅशनल हायवे 17 आसा ह्या 17चेर आज तुमकां आमी दाखयतात ही गोरवां कशी मनशाक त्रास करतात ही आनीक त्याच बरोबर 4 व्हिलर 6 व्हिलर आनी 2 व्हिलराक कशी त्रास करतात. आज जे हायवेचेर नॅशनल हायवे 17चेर ही गोरवां जी बसतात एका खंय तरी पंचायतीन ना जाल्यार म्युन्सिपाल्टीन काडपाक जाय म्हणून सरकारान सांगले कडेन आसा. आमचे एक दुबाव पडले कडेन आसा आनी लोकांक ही पंचायती हेणी कित्याक काडपाची, रस्त्यार ती PWD कित्याक काडना, PWDन पळोवपाक जाय आसता. हे खंय तरी सरकारान लक्षांत घेवचें आनी PWD ऑथॉरिटी आसा हेणी ती काडचें आनीक सरकारा कडेन कितलेसो जागो आसा हांकां व्हरून धरून थंय दवरची, तांकां फायन मारची. कित्याक हे एक्सिडेंट जावपाक ही कारणीभूत जातात आनी हेंच्या खातीर लोकांले जे संसार आसात आज काबार जाल्ले कडेन आसात. गोरवांचें सांगपाचें म्हणल्यार खूब त्रास जाता. गाडयो ज्यो येता तांकां उलटे सायडी म्हणजे रॉंग सायडीन क्रॉस करपा पडटा आनीक आपले स्वताचो जो वाट आसता पळय कोण ड्रायव्हिंग करता तो आपले वाटेन वयता पूण हो येवन ताका मुखपाक शकता, आवड कर ताका मुखपाक शकता आनी अशें करून दुसरो लोक थिंगा आजूबाजू जो भोंवता तो गोर आस म्हणून ती गाडी आयली म्हणून तो बाबडो खणकुलां पडटा, वयर वचून आनी खंय मार पडटा. म्हणटकूच हाचेर सरकारान मातशें कितें तरी नियाळ करपा जाय. आमी सांगून सांगून बेजार जाले की आयचे दिसाचे आनी गेले वर्साचे आनी वर्सां जाले पूण सरकार हाचेर कांयच आपली तयारी करना आनी धांवडावन खंय तरी दवरया तांकां. खूब चड करून म्हजे भाशेन सरकारान हेजेर नदर दवरपाक एकदम गरजेचें. कित्याक एक्सिडेंट जे जाता हायवे जावं सर्वीस रोड जावं आमचे PWD रोड जावं सामके महाल जाल्ले आसा लोकांक. रातीन किती त्रास जाय? रातचे म्हणल्यार जायते फावटी कितें आसता एक पाटी गोरू ते दिसती पडना आमकां. हांव वयतालो स्पिडीन कोण तरी वयतालो म्हाजे भाशेन तो ताका वचून मोगता आनी तो ताचो जीव आपलो वगडायता. जावते फावटी जाल्ले आसा तो इंजर्ड जाल्लो आसता नाजाल्यार मेल्लो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, जवाहर बर्वे आणि शिवानी सांगेलकर. आता घेऊया एक लहानसो विसव. विसव उपरांत पळोवया फुडल्यो खबरो. ईद उल जुहा जाका बकरी ईद अशें म्हणटात ती संवसारभर वेगळेच उमेदीन मनयली. मुस्लीम भावांचो हो पवित्र दीस. ईद उल जुहा हजरत इब्राहिमान केल्ल्या त्यागाची याद म्हूण मनयतात. त्याग आणि बलिदानाचो हो दीस बिरेस्तारा गोंयभर बकरी ईद मनयली. मुसलमान भावांनी गरजेवंतांक भेटवस्तू दिवन सामाजीक बांदिलकाय दाखोवन दिली. पळोवया काय सुख दिणे खीण. आयज ईद उल अदा हेच्या निमित्तान सगळ्यांक समस्त गोंयकारांक मनमणीक परबी. आयची जी ईद आसा ती आमी सॅक्रिफायस करतात आनी सॅक्रिफायस आमचे जेन्ना प्रॉफेट इब्राहीम तेन्नाच्यान ही प्रस्था चालू आसा आनी आमी गोट्स गूड्स अशें आमी जेन्ना सॅक्रिफायस करता तेजे मांस आसता आमी गरिबांक डिस्ट्रिब्यूट करतात. आयज जे वातावरण आमी हांगा पळयतात जें वातावरण सदांच बरें उरचें कारण कम्युनल हार्मनी हे आमचे देशाचो वो आमचो कल्चर. आमी सगळे जाण सदांच एकठांय रावल्यात. आयज आमचे जामिया मस्जिदांत आमी उबे आसा. तशेंच हांव आमचे आख्खे गोंयचे आज जगभर आमचे हाजेचे हें चालू आसा प्रोग्राम चालू आसा थंयसर. तेच भशेन हांव आमचे इंडियाक आनी आमचे देशभराक आनी गोंया भितर सगळ्यांक हांव हिंदू भाव कॅथलीक भाव आमचे मुस्लीम भाव सगळ्यांक
आमची ईद उल जुहाची परबी दिता. गोंयची सगळेंद जनतेक जे आसा जामा मस्जिदाचे तर्फेन गोंयचे मुस्लीम भावांचे तर्फेन ईदाची जी आसा उनवणीत परबी आनी मागता देवा कडेन की जी गोंयान कम्युनल हार्मनी जी आसा इतली वर्सां मेंटेन रावल्या ती अशीच जी आसा मुखार मेंटेन रावतली आनी आमी आमचे मुस्लीम भाव जे आसा ही मेंटेन करपा खातीर जे आसा सदांच जे आसा सगळे कम्युनिटीचे वांगडा जे आसा वेवस्थीत जे आसा आमी आमचे जे आसा ईद जे आसा सेलिब्रेट करतले. ईद सेलिब्रेट करता आसतना हांव आनीक फावटी गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, गोंयचे पार्टी अध्यक्ष सदानंद तनावडे हांकांय जे आसा देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेमी मीट कॉम्प्लेक्सान जे आसा वेवस्थीत जे आसा वेवस्था करून गोंयचे जितले जे आसा साऊथ कलेक्टर्स आनी बाकीचे ऑफिशियल्स डॉक्टर्स हे सगळे जे आसा आयज जे आसा मीट कॉम्प्लेक्सान जे आसा तेमी केल्ले कडेन आसा, बंदोबस्त केल्ले कडेन आसा. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमामी हज़रात को मेरी जानिब से और साफा मस्जिद कमेटी की जानिब से तहे दिल से ईद उल जुहा की मुबारकबाद पेश करता हूँ। आज का ये मुक़द्दस दिन ईद उल जुहा का दिन है। आज के दिन मुसलमान अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कुर्बानी पेश करता है। कुर्बानी हज़रत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत मुबारका है। अपने माल को, अपनी महबूब चीज़ को अल्लाह तबारक व तआला की राह में सर्फ करने का नाम कुर्बानी है। आज के इस मुक़द्दस दिन बेशुमार अफराद ने जिसे अल्लाह ने मालिक निसाब बनाया, साहिब इस्तिताअत बनाया, वो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कुर्बानी पेश करता है। हमने आज यहाँ साफा मस्जिद में ईद उल जुहा की नमाज अदा की। अल्हम्दुलिल्लाह बेशुमार अफराद हाजिर आए और अच्छी तरीके से ईद उल जुहा की नमाज मुकम्मल हुई। मैं हुकूमत का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकसपनाह में दरूद व सलाम का नजराना पेश करें और पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार. आषाढी एकादस हो वारकरी संप्रदायाचो उमेदीचो उत्सव. खरें म्हटल्यार हो समता आनी एकचाराचो उत्सव. एकादशीक लाखांनी वारकरी भक्त विठ्ठल मुर्तीचे दर्शन घेवपाक पंढरपुरा वयतात. विठ्ठल गजरान आनी टाळ मृदुंगान वाठार भारावन गेल्लो पळोवपाक मेळटात. पळोवया गोंयची एकादस. शायनी एकादशी हा व्हडल्या उत्सवान साजरा करतात. शायनी एकादशी बद्दल सगळ्यांक खबर आसा, पण आमच्या देवस्थानात आमी यजमान जे असते आणखीन सार्वजनिकरित्या अभिषेक करून आणखीन सगळे जे भक्त आसात सवळ्यान येतात तांकां भितर जावन अभिषेक करून तेंचेय सेवा करून घेवपाक हांगा अवकाश आसा. विठ्ठल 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 हरी ओ विठ्ठल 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 हरी ओ. एक प्रथा म्हणजे अंतरातल्या अजून ह्या वर्सा पंढरपुरा वचपाक वारी भायर सरली त्या ह्या चतुर्मनाचे ते काल पंढरपुराक पावले. तर अशे कार्यक्रम आमच्या
आज सांजे आता भजनाचो कार्यक्रम जातलो. आज सांजे भजन जातले आणि तेन्ना ह्या कार्यक्रमाची सांगता जातली. तो भगवान का नाम ले रहे हैं और आषाढ़ एकादशी का शुक्ल पक्ष एकादशी का महानता इनका अगम अपार है विठोबा भगवान का. इसलिए सभी भक्त से मैं अनुरोध करूंगा कि बोलिए जय विठोबा भगवान की जय. आमचो अखंड 24 तास नामस्मरण जातले, विठ्ठलाचे भजन जातले, गजर जातले. रातची 12 नंतर पालखी जातली. सगळ्या भाविकांक गर्दी करून गजर पकवाद ह्या वाद्यान नामस्मरण करीत देवाची मिरवणूक जातली. आणि 12 फाल्यां 12 समयची आमी सांगात जातली. आज तो देवाक सगळी कसो देव करता तो फाल्यां सांची ती रोखडीच पुजा जातली. सकाळची पुजा फाल्यां सांची जातली. त्याच्यानंतर फाल्यां सांची जी आरती करतात ती पुजा अशो तिन्ही पुजा वांगडा जातात आणि देवाची उत्सवाची सांगता जाता. हे जो आषाढी एकादशीचो तो जो उत्सव आसा पार म्हणटात हे पयले पासून म्हणजे जवळ जवळ 100 आपले हजारो वर्सां पयलींची ही गोष्ट जातात. ज्या वेळेपासून सुरवात जाल्या तोपर्यंत ते आसात. मोर्जे ह्याच्या गावात आता पारच्या फक्त कार्तिकी जे करतात ते आमचे मांद्रेचे. साधारण कितले पार असता हे पार 7 असतात. 7 वाड्याले 7 पार असतात हे. नाचत देवळान येऊन त्यांचे भजनाचे कला ह्या करतात ते. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. काणा बाणावली स्पोर्टिंग असोसिएशनान काणा बाणावली पंचायत चषक फुटबॉल सर्त घडोवन हाडल्या. सर्तीचे निमणे फेरयेंत नावेली स्पोर्टिंग क्लबान कुट्टरी जिमखानाक टाय ब्रेकरा वरवीं 7 विरोधात 6 गोलांनी हारायलो. दाणो बाणावलीच्या सेंट जॉन द बाप्तिस्ट खेळा मळार हो सामनो रंगलो.
12व्या मिनटाक वेलिंग्टन आल्मेडान गोल करून नावेली स्पोर्टिंग क्लबाक आघाडी मेळोवन दिली आणि 54व्या मिनटाक ब्रेस्ली गोमसान गोल मारून आघाडी केली. 2 गोलांनी फाटीं आशिल्ल्या कुडतरी जिमखानान 56व्या आणि 60व्या मिनटाक वळीत केविन लुईस आणि मिलाग्रेस फेर्नांडीस हांणी वेगान 2 गोल केले. पुराय वेळ बरोबरी जाल्ल्या उपरांत टाय ब्रेकर खेळ्ळो आणि नावेलीमान 5 गोल करत जैत मेळयले, तर कुडतरी जिमखान्यांक फकत 4 गोल करपाक जाले. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, मनीष परब आणि संगीता ओली. आता वेध हवामानाचो. IMDन फुडले 5 दिसां खातीर येलो अलर्ट जारी केला. ह्या काळात राज्यांत घसघशीत पावस पडटलो. दर्या देगावयल्या लोकांक सादुरतायेची शिटकावणी दिल्या. बोट धन्यांनी 3 तारखेमेरेन दर्यांत बोटी घालचे न्हू अशें कळीत केलां. गोंयांत बिरेस्तारा सकाळी घोग्यांनी पडिल्ल्या पावसाक लागून उणें तापमान 8 डिग्री सेल्सियसांनी देंवन 16.4 डिग्री सेल्सियसांचेर आयला. सेगीतच्या पावसाक लागून तापमान 23 ते 26 डिग्री सेल्सियसांचे मजगती आसतले. शुक्रारचे तापमान 28 आणि 23च्या लागसर उरतले. सप्तकाचे निमणे कडेन घसघशीत पावस पडटलो. कांय वाठारांनी वेगवान वाऱ्याच्या सांगातान पावस कोसळटलो. लोकांनी सादुरताय बाळगुची. जुलयाच्या 3 तारखेमेरेन हवामान विभागाचो येल्लो अलर्ट. फुडल्या 5 दिसांक उटांगराचो पावस. शुक्रारचे चडावत आणि उणें तापमान 28 आणि 23 डिग्री सेल्सियस. 3 तारखेमेरेन दर्या खवदळिल्लो उरतलो. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आणि ट्विटर अकाउंट. घेवया जतनाय. मेळुया परत पळोवपाक गोंयच्या तळागाळाचो आवाज. गोवा 365 मोग आसचो.